मोगाळ गोंयकारांनो पयर एक रिसिप्ट 25 लॅक्सांचे सर्क्युलेट जाताले सोशल मिडियाचेर आरजीच्या नांवान आनी तेणी मागीर कंप्लेन घायले तें आपलें न्हू म्हूण. जर तेणी तेच्या फाटल्यान क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय आसलेलें, कित्याक हो रिसिप्ट बूक आनी रिसिप्ट बुकाक पयलीं कॉपी आसता ओरिजिनल, मागीर ती कार्बन कॉपी ती आपल्याक दवरप्याक. ते रिसिप्ट बुकाचो तेणें सगळें क्लियर करपाक जाय आसलें लोकांचे मुखार आनी लोकांचे डावट क्लियर करपाक जाय आसले. आतां हेंच न्हू, हे भायर हे सोडून आनी कितलेच आमचे भायर आसात ते भाव गोंयांत कितले लोकांनी आपले कोस्टाचे पयशे दिले तांकां. कितले जाण आमचे मुले येयले एप्रोच जाले, तेणी कॅश दिताले ते तेणी सांगलां आनी कितले कडेन आसा ट्रान्जॅक्शन बी. आतां आनी मिटींग जाता तेन्ना ते कलेक्शन करताले ते सगळे तेणी अकावंट दाखोवपाक जाय. आनी 2 दीस पयलीं एकलो आमचो कॅन्डिडेट वास्कोचो बाब एंड्रू तेणें एलिगेशन केलां की थिंगा मनी फ्रॉड जाला म्हूण. आनी तशेंच सांगे डोनेशन अकावंटाचो आजून पासून हिशेब दिल्लो ना, लोकांनी मागलोले ते कडेन आजून पासून दिल्लो ना. आनी कितलेच कॉन्स्टिट्युएन्सी तशें जालां, लोक आसा रेडी आज येवपाचे मातशे ते बिजी उरले, ते आपले सगळे डॉक्युमेंट्स दाखोवपाचे आसले. मातशे तुमी रावात, तुमी जे कोण आरजीक वोट करपाक सोदताय ते हे तुमी मातशे रावात. तुमी नेक्स्ट इलेक्शनाक करपाक जाता तांकां वोट, आतां न्हू. आतां हें क्लॅरिफाय जायन दिया पयशे जे कोस्टाचे जे आमचे लंडन सावन भाव भयणो धाडटाले आपले लोकां मना काळजा लागोन ते तांकां हेल्प करया अशें दिसोन ते सगळे हिसाब किताब जावपा कित्याक कोस्टा पयशे ते. आतां ते म्हणटा डिसेंबरासून आपले कॅम्पेनींग चालू आसा डोर टू डोर. हें तें आतां एक डोर टू डोर करता जाल्यार दिसाक तरी 5,000 तरी जाय. एक 15-20 जाण भुरगीं येयली जाल्यार मागीर ते कितें जालें आतां 5,000 दवर दिसाक, म्हयन्याक 1.5 लाख जालो. आनी आतां 5 म्हयने जाले 7.5 लाख जाय. तेज्यानी पयलीं तो तुकाराम रडटालो आपणा ऑफिसा पयशे नाय म्हूण रेंट भरपाक. चोयले आख्खे बेंदार आख्खे ऑल ओवर गोवा. आतां हे कडेन ऑटोमॅटीक कितको येता इतले आनी तेजे हिसाब किताब कांय ना. हें तुमी पयलीं क्लियर करया आनी मागीर चिंताय तांकां वोट मारपाचें. आनी ते सांगता फकत सकाळीं ते केपें भोंवताले तांकां कितल्याशे भुरग्यांनी विचारलें तुमी जिखता रे, ते ना म्हणटाय डायरेक्टली ना म्हणटाय. तेंचे बारा भोंवताय तेच नाय म्हणटाय. मागीर आनी एकल्यान म्हणपाक लागलो हांव फकत वोट शेअर चोवपाक बसले म्हूण आपणा कितलो आहा तो. सो मातशें तुमकां रिक्वेस्ट कोत्ता आनी एक 2 दिसांनी कितले जाण येवपाचे आसाय सगळे रिकॉर्ड्स घेवन वीथ प्रूफ पयशे धाडले ते तुमी. आनी तेणी सांगलां जे जिखले म्हणटा ते काँग्रेस एलायन्सा वयतले म्हूण. सो तुमी बेटर काँग्रेसाक डायरेक्ट मारया आनी तांकां आनी मागीर नेक्स्ट टायम चोवया. ओके, देव बरें करूं. कॅन्सल जालें आतां येईल तें कॅन्सलेशन